Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. Namanmre kurpen balele survesh poth jetaisa ostramade tusado ansado sapu chesu. Bhagyatimrede bhakshemai amgapyahatim nadikor ataniam shamanna shavelaramen. E devachemai hemochenoman tuka Gabriel Bordvian kelelia namana sangati mandunge noman kurpen bollele hemochenoman tucha vaibhavacha mukuta dakti motia samun Mun, how Otrekta Esostelanche Buswondari Devatsapu Munisalo Tennatuka Santosh Boglo Tya Santosa How makta to upkar maka melunge yapasot how soglemocho tucha onodakati kelio boryokonyo tuka betoita how tuche kore khotkotyan makta chekhotkotyan tuche kali chezucha mogan lastale mochi magni aikunge animoche maglele upkar maka meloi amen. Udgarachi pratana Devachemai Moso Ugrasko E Bagion Aquari Animae Tuzohave Sodan Ugraskoru Maka Adadi Bobagion Aquarmurie Devachemai Jesulagi Moche Pasot Mag Enirmol Ostore Chesun maka Bair galung Kedins Nirminaka Marie Moche kalsan Tuso mokoru Ani moche jibe Tuchi Tuskoru Kenna save Tamonasam Nirmi Maye Chesukati Tuchia volya Moga paso Avain tanso
Aventaso Mokorung Nirmi Nirmi Mae Mae Autuso Autuso Ekalto Ekalto Chakur Chakur Saung Nirmi Saung Nirmi Marie Marie Ausoglot Ausoglot Maka Maka Tushata Tushata Galta Galta Tumaka Tumaka Mandunge Mandunge Animaka Animaka Sambal Sambal Marie Marie Mocha Mocha Mornache Mornache Nimane Nimane Gorier Porian Gorier Porian Tumaka Tumaka Sandinakai Sandinakai Naman Murie Naman Murie Tumoso Tumoso Asro Asro Mochipaso Mochipaso Mag Mag Tucherut Tucherut Aven Aven Sogle Mocha Sogle Mocha Kalsantan Kalsantan Bormoso Borvaso Dovolla Dovolla Marie Marie Tucha Borvashan Tucha Borvashan Pation Pation Rautataka Rautataka Tukedins Tukedins Sandinakai Sandinakai Tuka Sai Salyan Tuka Sai Salyan Marie Marie Tuchen Tuchen Pation Pation Rautataka Rautataka Sorbon Sorbon Melonastana Melonastana Kennat Kennat Urana Urana Namantuka Namantuka Devapache Devapache Dube Dube Namantuka Namantuka Devputache Devputache Mae Mae Namantuka Namantuka Povitatmeche Povitatmeche Potini Potini Namantuka Namantuka Devpovit Devpovit Trindadicha Trindadicha Templa Templa Bhagyon Mae Bhagyon Mae Odrushtak Odrushtak Sapollelencha Sapollelencha Adarakye Adarakyo Oskotang Oskotang Adadi Adadi Porchekatir Porchekatir Mag Mag Padrikatir Padrikatir Anidevak Anidevak Betlelya Betlelya Akwarikatir Akwarikatir Vinantikor Vinantikor Tuchepovit Tuchepovit Anivorna Anivorna Vakanta Vakanta Tanka Tanka Tuchikeri Tuchikeri Mozot Mozot Pavakor Pavakor Dukori, Dukori, Avoy, Avoy, Monamka, Monamka, Dakoy, Dakoy, Ebo, Ebo, Nirmol, Nirmol, Akwari, Akwari, Adavancha, Adavancha, Soglia, Soglia, Solia Mode, Solia Mode, Kaltitu, Kaltitu, Amkai, Amkai, Tujesarki, Tujesarki, Kalti, Kalti, Anirmol Kor, Nirmol Kor, Patkache, Patkache, Banpasuroi, Banpasuroi, Kudyang, Kudyang, Uswardi, Uswardi, Amkai, Amkai Nirmol Nirmol Ani Bhagyon Bhagyon Chividdi Chividdi Eporim Eporim Ekadisa Ekadisa Tujhya Sangata Tujhya Sangata Tujhya Puta Tujhya Puta Amcha Duniya Amcha Duniya Ami Ami Bogung Pao Bogung Pao Amen Amen Novena son Novodis Bolai kichi, bolai kichi. Velankani saibini, velankani saibini. Ami tuji, moima, moima. Porgotta, porgotta. Ani, ani. Ake, ake. Rosne, rosne. Borobor, borobor. Tuji, tuji. Moimeche, moimeche. Git, git. Ami, ami. Gaita, gaita. Sogli, sogli. Devachi, devachi. Rosna, rosna. Amche, amche. Bolai kichi, bolai kichi. Saibini, saibini. Amche. Amche, Sorginche, Sorginche, Rani, Rani, Vakanta, Vakanta, Devache, Devache, Anch Bordve, Anch Bordve, Bordvianche, Bordvianche, Rani, Rani, Naman Kutta, Naman Kutta, Soglia Voy, Soglia Voy, Aslolia, Aslolia, Soglia, Soglia, Bostuche, Bostuche, Rani, Rani, Swagat Kutta, Swagat Kutta, Surya, Surya, Anichondri, Anichondri, Noketra, Noketra, Paus, Paus, Anindo, Anindo, Tap, Tap, Anihiu, Anihiu, Porvot, Porvot, Andoria, Andoria, Uswar, Uswar, Anikado, Anikado, Kupa, Kupa, Anisoglauni, Soglauni, Mola, Mola, Sori, Sori, Aninodi, Aninodi, Sukni, Sukni, Ani, Ani, Monsati, Monsati, Sogli, Sogli, Tuchi, Tuchi, Tus, Tus, Gaita, Gaita, Amchi, Amchi, Ani, Ani, Ake, Ake, Rosnechi, Rosnechi, Itus, Itus, Madunge, Ani Amchi, Amchi, Kur, Kur, Ani Otmo, Ani Otmo, Tucha, Tucha, Ashirvada, Ashirvada, Bor, Bor, Amen. Amen. Bapache, Putache, and Povita at Menche Navin. Amen.
soglo bi raviat misak surwa den gir gaviat santa sacha tarian Soto sacha tarian bogodu nada gir gavya sorgi baba kora nonda Lagi soria mogan pois kuru nudan Dolia devaram cha abinadan Sumi ache nao korgodia Gavar nao gazoya Sumi na kachi na varia Kazan tan gonduya Sumi ache nao korgodia Kawar nao gazoya Oi mata china waria Kazan tan gonduya Baba che, ani buta che, ani bovit ratmia che navi Amen Amcha somia Jesu Krista che kurpa Devatso mog Ani bovit ratmia cho ek vot tumche sovyasu Tumche sovyasu प्रीतीच्या बावा बयणांनो आयज नोवेनांचो निमणो दीस आनी आयचो विशय मारियेचो जल्म सोडवणीची फांतोड मारियेच्या जल्मा उद्देशीन बापान मुनशा कुळाचे सोडवणे खातीर मारियेक आपल्या पुताची आवय कशी विचून काडली आनी तिका सोडवणेच्या वावरान बागेली केली तिच्या जल्मा उद्देशी सोडवणेची फांतोड सुरू जाली मारियेन आपले आपोवणे शिकारले आनी सोडवणेचो वावर तिणेन फुडें व्हेलो आयज हो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा सोडवणेचो वावर मारिये सांगाता फुडें व्हरूंक आनी तिची भोक्ती करून जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां कृपा ह्या बलिदानान मागुया प्रितीच्या भयणी बाबानो मारियेच्या जल्मा उद्देशी सोडवणदार जेजू क्रिस्त आमकां फावो जालो आनी सोडवणेचे आतियार आमकां जण एकल्याक जावूंक उलो मारलो आयज ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना मारिये उद्देशी जेजून आमची सोडवण केला सोडवणीची वाट आमकां दाखयला त्या खातीर बापाचे उपकार आठोवया आनी मारिये सांगा ती हीच सोडवणीची वाट आमी चलूंक आनी दुसऱ्यांकूय हे वाटेर हाडूंक कृपा गोठाय ह्या बलिदानांत मागुया आनी पवित्र भेट देवाक मानतात असले जावं आमी पातकी आमी असोक्त म्हूण वळखून घेवन देवाचे आनी बाबा भयणाचे भोगसणें मागून दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणुया सदां सांकवार मनीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पदवेदार देव आमची काकलूत करू आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू आमेन सोमिया सोमिया काकलूत सोमिया सोमिया काकलूत क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत सोमिया सोमिया काकलूत सोमिया सोमिया काकलूत
Somia, somia, kaklutko. Somia, somia, kaklutko. Sor putvedar dev amchi kaklutkoro, amchi patka buksun, amka sasnacha jivitak sambalu. Amen. Prathuya. Ya vedar amcho gurzo devacha atant betuya. Kirit Bashen, Father Anthony DiMello, Zoya Suvater, Mariechi Bokti Kurtalo, to Pidientasa, Mariek Fudengalun, Takai Pekoni, Ilas Maguya. Kaklut Sara Deva, Amibo Osok to Burgin Tuji, Degunaicha Disa to Jabutache Avuito Ugras Kurtana, Tiche Vinonin, Amcha Osok Tayent, Amkam Boldi. Ani amcha khote panatli amka sutoi mun ami tuje lagi viswasan maktam amcha somya tuja puta Jesu Krista vorbi to khoro dev tuje sove pavitra atmya cha ek panan jiyata ani rajvot solaita sasna cha sasna amen Mica provadiacha, pustaka velen vatsok. Tia pasot, ji zolma harchi asa, ti zolma harli purian, sorvespur taka sandun ditolo. Uprant, tacha bava boinianso, ek ullolo zomo, Israelacha putand vancha, ek votan portotolo. Tedna, sorvesparache podvin, Ani aplia devacha navanto prota fankun to tir rautolo. Ani haplia hindang soroitolo. Ani ti biranti vine rautoli. Kityak tedna tan tachi podvi pritumecha shimancher purian pautoli. Ani toch shantito kuvor zatolo. Asiyen amcha desar Akromon Kelyar, Amcha Gavant Bitor Solyar, Ani Ticher Ad Zuzu, Sat Raknyak, Ad Fojacha Fudyarank, Ube Kotalo, Eke Tolvarin, Te Arsi Chair, Rad Soloitole, Ani Niroda Chair, Eke Ugte Torsadin, Ashir Karani, Amcha Desan Chair, Akromon Kelyar, Ani amcha shima purian bitor pain galyar tot anka tacha hatantni nivartolo. Devache utorie. Devache uritkar. Ya ikolla devache utra kamcha sabab zatolo. Tamba Q3 asro di deva. Asrodi, asrodi, asrodi deva, asrodi, lipoi maka, kalung tuja patya sali. Asrodi, asrodi, asrodi deva, asrodi, lipoi maka. Dalam tujuh patya sali, tuh semua boleh masuk. Tuh sedut patya kita, tuh semangat kita wajai maka taroka. Asrodi, asrodi, asrodi deva, asrodi, lipoi maka, dalung tuja patya sali. Asrodi,
Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi. Lipoi maka, garung tuja patya sami. Pomata tuja nawa, tuja kagenge maka. Avui soșia plea datrea, paloara plea. Ectaita, ectaita, Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi. Lipoi maca, galum tuja patria sauli. Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi. Lipoi maka, galum tuja patria sami. Udgar gawang sugliu birawiat. Alleluia, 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 Alleluia. Contuci tu cati manoli, doi tica vițun canoli, tu navia cărărași. Tachiti, sa contuci tu cati manoli, doi tica vițun canoli, Nave cărărăci. Aleluia, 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 Aleluia. Sorvisu Deu, tum ce soviasu? Tum ce soviasu? San Matei Pormone, Jesu Christa ce shuvotma. Moima tu ca somia. Christa co zolm oso zalo. Ta ce avui Mariek, ani Juzek, logna ce uto zale. Punti ectai zali yonche adits poitra otmeache podwin ti gorbest asamun gomun aile. Tizo puti juze dormawan munis aslo. Ani tiche nao ubaung taka koshi nasli. Dekun tika gupti solun diung to yojitalo. Oshe korung tane tharav getlo tedna ouchituts taka sopnan sarveshwaracho ek dut dishti padlo. Devdutan sangle juze davidachya puta mariek tuji potin korung gyong bionaka kityak tichya kusvyan gorbh asa to paitra otmyache podwin sambhavla. Ti eka putak zolm ditoli ani tu taka jesumun nau ditoloi. Kityak aple porjek ticha patkantli solitolo to toch. Sarveshwaran pravadya volvi oshe sanglale. Polayat ek ankvar chedun gorbes jatole
आनी ते एका पुताक जल्म दितले आनी ताका इमॅन्युअल म्हणगे आमचे सोवें देव अशें नांव घालतली. हे उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. निदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जोझेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली आनी तिणे आपल्या पुताक जल्म दिवसर ताणें तिचे लागीं एकवट करूंक ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभोत्तमान ये क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, वेलंकनी सायबीण मायचे पुरबेक तयारेचो आयज निमाणो दीस आनी आमचे मुखार विशय दवरलेलो आसा मारियेचो जल्म सोडवणेची फातोड. द नेटिविटी ऑफ मॅरी द डॉन ऑफ साल्वेशन. फातोड म्हणगे कितें काय आमी जाणाव. सुर्या उदेताना जेन्ना उजवाड पयलो धर्तोरेचेर फांकता ताका आमी फांतोड म्हणटा. आनी हेंच कितें मारियेच्या जिवितांत आमी सोर करूं येता. जेजू सुर्या उदेवचे आदी संवसाराचेर मारिये उदेशी देवा बापान उजवाड फांकयलो आनी मारियेन आपल्या परजळीत उजवाडान जेजू सुर्याक ह्या संवसारांत हाडलो. प्रितीच्या भयणी बाबानो, मारिया सोडवणेची फांतोड ओ माताळो ओ टायटल पाप सायब पावलू सोवो हाणें दिला. मारियालीस कुल्तूस म्हणगे मेरियन डिवोशन मारियेची भोक्ती ह्या दाखल्यान उदेशी ओ माताळो मारियेक फावो जालो. कितें भाशेन प्रितीच्या न्हू मारियेच्या जल्मा उदेशी आख्या मनशा कुळांत बरवशाचो उजवाड फांकलो आनी प्रितीच्या न्हू देवा बापान हे आवयक विचून काडून हे अस्तोरेक विचून काडून आख्या मनशा कुळाची काकलूत करून एके भाशेन आपल्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो. रबींद्रनाथ टागोर आमकां अशें म्हणटा, दर एक भुरगें जें ह्या संवसाराक जल्मता तें एक संदेश घेवन येता आनी कसलो संदेश की देव आजून मनशा कुळाचो मोग करता. पयलो संदेश देवा बापान आपल्या पुता जेजू उदेशी आमकां परगट केलो जाल्यार आयज मेरेन दर एक भुरगें जें जल्मता ताचे उदेशी होच मोगाचो संदेश देव आमकां परगुट्टा. प्रितीच्या भयणी बाबानो, देवा बापान आपल्या पुताचे कोस्त आदींच फुडें नियाळून ताका फावो तसली आवय विचून काडून माय मारिये उदेशी आपलें बरेंपण आमचे सोवें विस्तारलें आनी आंकवार मारियेक सुरवेक थावन निश्कळूंक सांबाळली. तिचो गर्भ संभव जालो निश्कळूंक पातका विणे हे आवयक पातोक नासलोलें. आपलो पूत जेजू हे पातोक नासलोले आवय उदेशी ह्या संवसारांत हाडून देवा बापान आमकांय पातोक पयसावूंक उलो केलो आनी मारियेन आपल्या आख्या जिवितांत पातका मेकळें पवित्र जिवीत सांबाळलें. कितें भाशेन जेजू जल्मोवचे आदीं जेजूच्या जल्मान आनी जल्मा उपरांतूय तिचो कुसवो पवित्र देवान सांबाळ्ळो. आयज प्रितीच्या न्हू मारियेच्या जिविताचेर लक्ष घालतना मारियेचो जल्म नियाळटना शुभ वर्तमानांत घडये मारियेच्या जल्मा विशीं आमकां माहिती मेळना. पूण हेर बरोवपां जावं तें जाकोबाचें बरोवप आमकां सांगता की मारिया जोकी आनी आना
आंका उतार पिरायेर जल्मले आनी जोकी आनी आनाचे मागण्याचे फळटे. जेन्ना अकबर मारिया 3 वर्सांचे आसले बागयोद जोकीन आनी बागयोद आनान ताका व्हरून देव मंदिरांत भेटयले आनी एके भाशेन ह्या देव मंदिरांत रावून आपलें जिवीत देव भक्तीन तिणें वाडयलें. आमी जाणांव जोकी ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा देव राखता आनी आना ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा कृपा. ह्या दोगूय आवय बापायच्या जिविता उद्देशी मारियेक देवान पातका मेकळी राखली आनी कृपेन भरली. आयज प्रितीच्यानो ही आवयची भक्ती करून ही आवयन दाखयल्ली वाट आमी चलतले हांव तेन्ना जरूर देव आमची राखण करतलो आनी आमकां कृपेन भरतलो. मारियेचें जिवीत ल्हानपणी धांवन जालें पयले सुवातेर देव भिरांतीचें. देव भिरांतीन ती वाडली आनी देव भिरांतीन ती जियेली. आपूण जें कितें करता तें देवाक मानूंक जाय हें तिणें ओळखून घेतलें आनी आपल्या जल्मांत धांवन कुडयोत्म्यात सोयत सोर्गार वेचे आदी पर्यान देव भिरांतीन आपलें जिवीत जियेत ती गेली. प्रितीच्या भयणी भावनो आयज आमच्या जिवितांत जरी तर आमी नदर भोंवडायली जाल्यार देव भिरांतीन जियोवपाचें आयज उणें उणें जायत आसा. आयज घोडे आमी देवाक भियेना पूण मनशाक भियेता. आयज घोडे प्रितीच्या भयणी भावनो आमच्या बळाचेर पात येवन आमी आमकां जाय तें करता. कोण आमकां पळयना म्हूण समजून आमी आमच्या वाद्याची जावन प्रितीच्यानो पातकांत आमचें जिवीत जियेता. प्रितीच्यानो असलें जिवीत आमी जियेलीं जाल्यार आमी सांडटल्या. पूण जो कोण देव भिरांतीन जियेता जरूर मारियेचे विणोवणेन स्वर्गीचें राज जोडूंक पावता. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो मारियेचें जिवीत जालें क्रिस्ती तत्वांनी भरलेलें जिवीत. ल्हानपणी धांवन क्रिस्ती तत्वां मुल्यां मारियेन आपणायलीं. ही क्रिस्ती तत्वां मुल्यां आमकांय आपणावंक आमच्या बावतिजमा दिसा धांवन आमकां आपोवणें दिल्लें आसा. क्रिस्ती तत्वाचें जिवीत जियेतले मनशां देवा मुखार मानवलोलीं जातात. क्रिस्ती तत्वां आयज आमच्या जिवितांत आमी आपणावया. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी बाबानो मारियेचें जिवीत जालें देवा पेल्याच्या मोगाच्या सेवेचें. देवा पेल्याची सेवा मोगान मारियेन केली. आयज आमी देवा पेल्याची सेवा आमच्या कोरण्यांनी करूंक आयज ह्या वय आमचे लागीं मागता. देवा पेल्याचे सेवे उद्देशी आमी देवाची महिमा जोडूंक पावता. जाल्यार प्रितीच्या भयणी बाबानो मारियेच्या जल्मा उद्देशी कितें घडलें काय? पयले सुवातेर आदल्या कोरारान एवी उद्देशी ह्या संवसारांत पातकाचो काळोख आयलो. पूण नवे एवेन मारियेन आपल्या जल्मा उद्देशी हो काळोख नपयत केलो आनी उजवाडाचें फातें उजवाड आयलें. एके भाशेन उजवाडाचीं किरणां उजवाडाच्या सुर्याक ह्या संवसारांत हाडलो. आयज ह्या वय आमचे लागीं एकूच वस्त आयज मागता आनी ती म्हणल्यार पातोक सोडून दिवन तिणें चल्लो तो पवित्रपणाचो रस्तो चलून एका दिसा तिच्या पुताक सांगता बापाच्या राजाचीं भागीदारां जावं. प्रितीच्या भयणी बाबानो ताळणी सगले सुवातेर आसात. ताळणी येवप वायट न्हय पूण ताळणेंत पडप की वायट. आनी जितले पावटी आमी ताळण्याचे बोली जावन ताळण्यांत पडटांव पातोक आदारतांव तेन्ना सैतानाक नाडप्याक देंवचाराक आमी खुशाल करतांव. पूण देवाचें मारियेचें काळीज आमी दुखयतांव. आयज मारियेन आमचें सोबें हो उजवाड फाकयला. आमकां सोडवणेचें दार उगडलां जाल्यार प्रितीच्या भयणी बाबानो पातकां मेकळें जिवीत जेवूया. दुसरे सुवातेर जो मोर्नाचो काळोख आसलो तो मारियेन नपयत केलो आनी आख्ख्या मनशा कुळाचेर उजवाड फाकयलो. आमी सुकलीं उजवाडाचीं भुरगीं.
आम्ही काळोखाची भुरगी न्हय आणि त्याच कारणान प्रतिच्यानो दोर दिसा उजवाडाच्यो कोरण्यो आदारांत आयज ह्या वय आमचे लागीं मागता. आनी तिसरे सुवातेर प्रतिच्या भयणी भावानो आकवार मारियेन भिरांत काडून उडयली आनी जेजू आमकां दिलो. आयज हे माय मारिये उदेशी वेलंगनी सायबिणी उदेशी जेजू आमकां मेळ्ळा त्या खातीर संतोशी जावया. आनी जो जेजू आमचे सोबे आसा तो दुसऱ्यांक आमी दिवया. जेजू दुसऱ्यांक दिवप म्हणगे कितें काय, जो संदेश आमकां दोर मिसा भेटयेंत मेवता तो आमी भायर वेताना जिवितांत पाळो. बोऱ्या कोरण्या उदेशी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवप आनी ह्याच कोरण्या उदेशी आमी जेजू दुसऱ्यांक दिवंक पावता. आयज जेन्ना हो विशय मारियेचो जल्म सोडवणेची फांतोड आमी नियाळटाना आमी सोडवणेची भागीदारां जातल्यो जाल्यार आनी जो आयज आमी नियाळ केला आनी मारियेच्या आसण्या उदेशी आमकां कितें फावो केला तें आमी नियाळ्ळां, तें आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आनी खेरीत भाशेन आमी सोडवणेची भागीदारां जावं फांतोड. हें उतर घेवन ह्या उतराच्या एका एका अक्षरा उदेशी आमी कितें करूंक जाता हाचेर थोडक्यान लक्ष घालुया. फांतोड हें उतर पयलें अक्षर जावन आसा एफ, कुणायता फेलीज. फेलीज म्हणगे खुशालकाय. आयज खेरीत भाशेन मारिये आमकां खुशाल जावंक आपयता. कालच्या दिसा दुखाचेर आमी नियाळ केला, कोस्ताचेर आमी नियाळ केला. दुबावा विरेत दूख कोस्त जिवितांत आमचे आसतलेच, पूण ह्या दुखा कोस्तांत पासून खुशाल जावंक ह्या वय आमचे लागीं मागता. प्रितीच्या भयणी बाबानो खुशाल जावप म्हणगे कितें काय, पातोक पयसावप, देवाक जाय तें करप, एके भाशेन आमचें दूख पाटी दवरप, सोमियाचे मोहिमे पासत वावरप, खुशालकायेन आमची पावलां मारुया. दुसरें अक्षर जावन आसा ए, कुणायता आदार सहकार. जितली आमी दुसऱ्यांक आदार सहकाराची मनशां जातली, दुसऱ्या सोबे आदार आमी वाडटली, तितलोय देव आमच्याय आदाराक पावतलो. एके भाशेन क्रिस्ती धर्म सांबाळून एकामेकाक आमी आदार दितली, देव आमकां स्वर्गीचें राज जोडूंकय आपले कुर्पेचो आदार आमकां दितलो. आदाराची मनशां जावया. तिसरें अक्षर जावन आसा एन, कुणायता निस्वार्थीपण. आयज मनीस आप सुवार्थी जाला, फकत आपलेंच चित्ता, आपल्याकूच बरें आवडेता, आपल्याकूच सोगलें, एके भाशेन आपले उंटयेंत एकटावंक भोंवता. एके भाशेन सुवार्थी मनीस देवा मुखार एका दिसा सांडटलो. निस्वार्थी मनीस दुसऱ्यां पासत जियेता. मारिये आपल्या पासत जियोंक ना, दुसऱ्यां पासत जियेली. निस्वार्थीपणी आमची पावलां मारुया. फुडलें अक्षर जावन आसा टी, कुणायता त्यागी जिवीत. मारिया सोंपेपणान बोल्लोलें जिवीत जियोंक ना, त्याग तिणें जिवितांत आपणायलो. आयज आमच्याय जिवितांत त्यागाक आमी वेंग मारुया. त्यागी जिविता उदेशी एके भाशेन सोडवणीची वाट चलुया. फुडलें अक्षर जावन आसा ओ, कुणायता ओगेपण. ओगेपणांतल्यान देवाचो संदेश आयकुया. कोलकाताची भाग्यो तेरेजा आमकां म्हणटा, आमच्या काळजाच्या ओगेपणांत देव आमचे लागीं उलयता. आयज सगल्या सुवातेर सगलोच बोवाळ, सगलींच उलोवंक सोदतात. ओगो रावून मागण्यांत वेळ सारूंक आमी विसरता. ओगेपण सांबाळुया, देवाचो संदेश आयकुया. फुडलें अक्षर जावन आसा डी, कुणायता दोयाळाय. हे मारियेन मनशा कुळाची एके भाशेन दोया दवरली. जेजू सोडवणदारान आमची दोया केली. आमी दोयेची मनशां जावन दुसऱ्या सोबे दोयाळ जावंक वावरुया. आनी परत अक्षर डी, कुणायता धावी धावी. म्हणगे धावी धावी धावून धावून आमी मारियेच्या पांया सरशी येवया. जितली आमी धावी धावी मारिये सरशी येवून दिमियर पडटल्यांव, तिची भक्ती करतल्यांव, जेरूल ह्या गोय आपल्या पुता लागीं विनोती करतली, आमकां देण्यांनी आशिर्वादान भरतली. मारियेच्या जल्मान खुशाल जावुया, संतोशी जावुया. आनी हे माय मारिये उदेशी तिणें दाखयल्लो पवित्रपणाचो रस्तो चलून तिचे वरवीं देवाच्या राजाची भागीदारां जावन तिकाच फुडें घालून
कृपा या बलिदानात आम्ही मागून घेऊया. सगळी आम्ही उभी राहूया आणि या वेळार बाबर्तान काय आमच्यो गरजो देवा फुड्यांत आम्ही दवरुया. पाप साहेबान भिस्मानी आणि याज्ञिकांनी आपले जिवीत देवाक भेटयलां. तेन्ना ते आपल्या आपोवण्याक विश्वासी रावूंक मारियेक फुडें घालून बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, Imagniyai. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजा खातीर आपले जिवीत भेटून वावर कोत्ताना ते निराशी जायना जावं, पूण क्रिस्ती तत्वा पोरमोणे वावरूंक तांचे पासत मारयेक फुडें घालून बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. Doyal Baba, tuja burjanchi magni ai. Doyal Baba, imagni ai. Ami sogliani, sorgi rajachi vat solun, chesun hallole, sorhonechi, bagidara zaun. मारियेक फुडें घालून बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी. दोयाल बापा, ही मागणी. क्रिस्ती धर्माचो वाव फुडें व्हरतल्यांक आमी आमचो पाठिंबो दिवंक आनी भियेनासतना जेजूचो वाव फुडें व्हरूंक मारियेक फुडें घालून बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी. दोयाल बापा, दयाळ बापा, विश्वासान केलेली आमची मागणी तूं आयकून घे आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलूंक आमकां कृपेन भर. हे आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. दाना तो एरवडात गीत गाऊया. नंबर C19 जिने वाटे चिने किना. Costa Cate, Ezamye, Chinewate, Ata Papa, Bejo Tuka, Undiani, Soria Banda, Ejami, Sobor Pita, Etumano, Demon Maka, Malgoria, Chama, Saroka. Mislun tuge doyal poya, eje ami somor pika, te tu manu nye mon maka, malgoria chama saroka, mislun tuge doyal poya, mislun tuge doyal poya. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजे आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागन. हे तुजे आताचे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी शुभेच्छा दवात सर्वेस्पूर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता.
ताचे वरवीं तुज्या कुरबेच्या आधारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदां जावूंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता हांव आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्प थंय उबारता सर्वेस्प आमच्या देवाक दिनवासूया वोय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्प पवित्र बापा सर्वोद्वेदार आनी सासनाच्या देवा सोरकाळी आनी सोरताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओकायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो निधी आंकवार मारेक आमी नमन करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटांव तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगट्टांव आपल्या आंकवारपणाची वरवीच सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुर्बेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रकम आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उठो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळचां तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कराय. बावार्थाचो गूट परगटुया सोमी जेजू मेलो जेजू जीवो जाला नव्या घेतलो
robia nedoro. बापा जेजूच्या मदनाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, देवदास एम्ब्रोस आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाजय. प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र जाग्यार एकवटलेल्या तुझ्या भुरग्यांचेर दया दवर. सर आमच्या मागण्यो त्या सभा गरजे इराद्यो तूं दयेन स्विकार कर. आमची पदकां बोगस, आमचे मागणे आयक आनी वेलंकणी मायाच्या नांवान आमच्या कुटुंबाच्या सोर संध्या पासून तूं तुजे बेसांव आनी कृपा आनी देणी तूं आमकां लाबय. पुनर्जीवन पुनासो बरोबर धर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर तांकां आनी देशा कडेन मेल्या समेस्तां जे पोजरीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची देवाक मागता अंकवार मोरी देवाचे माय संगाती भाग्यवन जिवसे तुजो पोती भाग्यवन देव मिळता आनी सर्व काळी तुका मालवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर तुका सासना सासना आमकां फावो कर सांगा तुम्ही म्हाका गावांक म्हाका फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्या जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सोरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. मारियेन उजवाडाची किरणां जेजू उदेशी आमचेर पाकविली आम्ही आमच्या बोऱ्या कोरण्या उदेशी दुसऱ्याचेय जिवीत उजवाडीत करूंक आणि उजवाडाची किरणां मनशा कुळाचेर फाकोवन जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा गोठाय मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राज सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे देस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी दूस तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ली सुगली तुम्ही सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स प्लीज नोट ओनली दोज यू अटेंडेड द कोंकणी मास एंड दोज यू रिसीव्ड द बॅप्टिझम इन द कॅथोलिक फेथ आर रिक्वेस्टेड टू कम फॉरवर्ड to receive the body of Christ with great devotion.
Jezu cam ce carzoni și eu dar am ghid gaviat. Toți mogeni s-o glendaiți. Vespur, Vespur, mă tot, amiata magnificat gaitele un saibin manche, W16, mozo atmo, sorvet spărac, vacantă. Mozo atmo, sorvet spărac, vacantă, mocea dar ca neva s-o vehemur gota. O,
आपली भक्ती कोतोल्या तायाम सोद्या बिरके बिरके कृतोया दा कोईता आपलो बोलिष्ठा दुबारून सोर्वेस पोर कासा मोना कोतो तोल्या दावडायता ओत्रे जारां सोत्रा वोईले शवडीता लाटवी गंतो माई मोगान वोई गट्रा Bucură la canul scurt de neani, restăm zalea cali corul potita. Ura sorul la plată iar bogatso, Israel la plată prag palmita. Abraham a carit așa dubuta, Ile ucari slași viu samarta. Oi mama pasari puta panatia Adia tani soda soda gal Oi mama pasari puta panatia Adia tani soda soda gal Oso to sorbes cora qua carta Mocha tarta de vaso be murgota Oso sorbes cora Dear brothers and sisters, please note tomorrow's liturgical timetable. At 4:45 a.m., there will be a holy mass in Tamil in the main shrine. In the Morning Star Church at 6 a.m., there will be concelebrating pontifical feast mass by His Excellency, Most Reverend Dr. M. Devadas Ambrose, Bishop of Tanjavur. At 7:45 a.m., there will be a mass in Marathi. At 9:15 a.m., there will be a mass in Malayalam. At 10:30 a.m., there will be a mass in Tamil. These masses will be held in the Morning Star Church. In the Lower Basilica, at 7:30 a.m., there will be a mass in English. At 9 a.m., there will be a mass in the East Indian Marathi. At 10:30 a.m., there will be a mass in Konkani, Sadadak, Ingasar, Konkanint, Misastale. At 12 p.m., there will be mass in Tamil. At 3 p.m., there will be a mass in Tamil. At 6 p.m., there will be a lowering of the flag followed by Thanksgiving mass in Tamil. In the Upper Basilica, at 8 a.m., there will be mass in Telugu. At 9:15 a.m., there will be mass in Kannada. At 10:45 a.m., there will be mass in Hindi. At 4 p.m., there will be mass in English. These are the liturgical timing for tomorrow. Kindly note, Konkani mass will be here at 10:30, Sakale, Lower Basilica. Devabare karo. Pratuya, Surgincha Bapa, Tuja Putacha Avoyitso Ugdas Kadun, या पवित्र जेवणात आम्ही वाटो घेतला आणि ताचे वरवी आमच्या सुरवंडारा जेजूच्या जीवन तुवें आमकां बोललाय अकबार मारेची देख घेऊन आणि तिच्या आधारान त्याच जीवन दिसान दीस अदीक बरोवन आमचे जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचे मोगाचे जिवीत जावं हे आम्ही मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोबी आसू तुमची सोबी आसू सर्वपदवेदार देव बाब अनिपुत आणि पवित्र आत्मा तुम्हा समस्तांचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उरुपकार वलंकणी साहिबिणीक मागणे मोगाळ माये वलंकणी साहिबिणी बाळका जेजूक हातांत धरून तूं दोरिया तोडी कुबी आसाय व्हडा बावार्थान हे इगोजेंत आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणी मागता दुदाक तानेलोल्या भुरग्याक तुवें दूद मागून दिवन ओचोरी आनी आयदोण भरून दूद व्हांवता तशें केलें तशेंच हांगा एकवटलोल्या बावार्थ्याचें जिवीत आनी मन खुशालकायेन आनी संतोशान भरोवन व्हावोशें कर हीं आमचीं बाबा भयणां कश्टवतात तेन्ना वो निराशी जातात तेन्ना तांकां तुजी घोटाय दी चलूंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्रींनी चलूंक शक्ती दिली तशें ह्या आमच्या बाबा भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वो कोस्ताच्या भारांत चेपतात तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड
वादळाक सापडलेल्या पुर्तुगेज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळ्ळें तेच परी ह्या आमच्या भावार्थी भावा भयणांक जिविताच्या वादळाक निवार आनी दुस्मानाच्या चोपक्यांतले वाठाय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुखाची लारां उप्रासतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राख. कुरपेच्या सागरा वेलंकनी माये तुज्या कुरपेच्या देण्यांनी आमकां भर, आमच्या सांगाता राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. वेलंकनी सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सुकल्यांक कुडी आनी उत्मेक पिडेंतली निवारूं. आनी सायबीण मायचे विनवणेन देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद देवूं आनी सदांकाल तुमचे सोवे रावूं. आमेन. शेवटाक गायन करुया वेलंकनी सायबिणी. Mari sharoti Vishwasanailya Tujha payashi Te porva kornakai Ai padiyanchi Margun tu doho Ushkarzashi Koyam chi Umao dahari Sangati Sorvignani Rakamka Uramka Desawani Desawani Koyam chi Umao dahari Sagati Sumirnani Rakamka Uramka Besawani Besawani Aishnaman Kota Mari Sulokini Toshisne Toita Sobit furani Sona sa shera Za upo destini Buru kui matra Sude miani Mayam chi Umogani Sagati Sorvignani Rakamka Uramka Besawani Besawani Mayamchi Umodani Sagati Sorvignani Rakamka Uramka Besawani, besawani. Baba Bhindo, aiz amcho goyankaranjo flag soglani jui jui asa tinga rawan tumi mai ke de je naam gayan gotele ami ami tinga vautashi asan gayan gotele ho mai ke de tuje naam e tumi gaiche ani tumi soglani aji jaoche un magtam.